डॉक्टर आज आमी उलोवपाचें आतां इनफर्टिलिटीचेर. सो आमकां फर्स्ट ऑफ ऑल समजून घेवपाक जाय न्ही इनफर्टिलिटी म्हटल्यार कितें एक्चुअली. हय, इनफर्टिलिटी म्हळ्यार ताचें डेफिनेशन अशें जावन आसा की जे मॅरीड कपल्स आसात तांचे पयल्या एका वर्सा भितर अनप्रोटेक्टेड कोहॅबिटेशन जावन भुरगें न जावप 1 वर्साच्या नंतर सुद्दां ताका म्हणटात इनफर्टिलिटी. सो हेजेर जिवनशैली हेजे खातीर कितें आसची किंवा कशें कितें आसता हेजें एक्चुअली. हय, जीवनशैली म्हळ्यार कशें आसा की इनफर्टिलिटीचे 2 कंपोनंट आसता. एक म्हळ्यार पुरुश वंध्यत्व आनी स्त्री वंध्यत्व. तातूंत पुरुशांनी आपलो फर्टिलिटी बरी दवरपा खातीर कितें करचें, मागीर बायलांनी कितें करचें. सो बायलांनी स्पेसिफिकली कितें आसता की तांची ऋतुचर्या जेन्ना आसता जेन्ना म्हणजे ऋतुचर्या न्ही, तांचे ऋतू जो जाता मासीक पाळी तेन्ना आपले वागणें कशें दवरचें हाजेर आयुर्वेदान एक इन डिटेल हें आसा. दुसरें म्हणजे पुरुशांनी आपलें खानपान आहार विहार कसो दवरचो जातून की तांची फर्टिलिटी बरी उरची हाजेर एक आयुर्वेदान बरो विचार केल्लो आसा. दुसरें म्हळ्यार म्हाका तुमकां सांगपाक हांव इच्छिता की डॉक्टर गीता पत्की ही गोंयची फेमस प्रख्यात अशी इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट आसा. तिचे कडल्यान म्हाका खूब प्रेरणा मेळिल्ली आसा की ह्या फिल्डान हांव काम करूंक शकचो म्हणून. दुसरें म्हळ्यार इनफर्टिलिटीन कशें आसा की ट्रिटमेंट पद्दती पळोवपाक गेल्यार पुरुशांनी जी इनफर्टिलिटी जाता ती मेनली जाता ती ओलिगोस्पर्मिया म्हणटात. एक तर स्पर्म काउंट कमी आसता किंवा स्पर्म मोटिलिटी नासता किंवा इरेक्शन जायना अशे काही इश्यूसा खातीर मेल इनफर्टिलिटी जावपाक शकता. दुसरी गजाल म्हळ्यार फिमेल इनफर्टिलिटी आसा ती एक म्हळ्यार बायलांचे योनी विकार काही आसपाक शकता, गर्भाशय विकार आसपाक शकता किंवा ओवरीनी सिस्ट आसप अशे काही विकार आशिल्ल्यान बायलांक भुरगीं जावपाक प्रॉब्लेम जाता. हेजेर एक्चुअली मेजर एक्चुअली प्रॉब्लेम कितें जाता की तुमच्या दृश्टीन म्हाका खबर आसा तुमी पळयला. हय, हांवें खुबश्या बायलांक पळयलें तांकां फायब्रॉयड आसता. दुसरें म्हळ्यार पॉलिसिस्टीक ओवरियन सिंड्रोम किंवा डिसीज हे आजकालच्या आहार विहारा खातीर बायलांनी अमॉंग द रायज म्हणटा तशें आसा आनी ताका लागून खुबशे इनफर्टिलिटीचे केसीस मुखार येतात. आनी हेज्या खातीर सोल्युशन्स कितें आहा इनफर्टिलिटी खातीर. एक म्हळ्यार आहार विहार जशें हांवें तुमकां सांगलें तो सारको दवरचो आपलो. दुसरें म्हळ्यार जाता तितले प्रयत्न करचे की काही वायट गजालांनी आपणें काम करचें न्ही किंवा तुमी डिस्क्रायब करपाक शकता वायट गजाली म्हळ्यार कितें कशें कितें आसता एक्चुअली. हय, वायट गजाली म्हळ्यार जशें आहार विहारानूच म्हणपा जाता की आहारान चड विरुद्ध आहार घेवचो न्हय. मागीर म्हणजे शुक्र कमी करपाक शुक्र धातू जो आसता तो एफेक्ट करपी काही आहार आसात विहार आसात. तीक्ष्ण आहार आसात, चड स्पायसी ऑयली मनशांनी खावचे न्हय अशें म्हाका दिसता. ओके. आनी हेज्यानी स्पेशली पुरुशांनी कशें कितें केअर घेवचें हेज्या खातीर. हय, पुरुशांनी आपली हायजीन दवरची. ओवरऑल जी बॉडी हायजीन आसा ती मेंटेन करची. दुसरें म्हळ्यार आहार विहाराचेर फोकस करचें. विहारान बरी फिजिकल एक्टिविटी दवरची. एक्सरसायज कितें तरी दिसाक 30 मिनीट एक्सरसायज मनशाच्या रुटिनान आसची जेणे करून ताची फिजिकल बॉडी स्ट्रॉंग आनी बरी उरची, ताचो स्टॅमिना बरो उरचो. बेसिकली एक्सरसायज कशी कितें करपाक जाय की थोड्यांक अशें प्रॉब्लम जाता की लगीन जावन सुद्दां 20-25 वर्सां जावन सुद्दां भुरगीं जायना. सो तेंच्यांनी कितें करचें. यंग कपल्स मे बी डू समथींग. हय, तेंच्यांनी कितें करचें. जे चड ओल्डर कपल्स जांकां भुरगीं जायना तांच्या खातीर आयुर्वेदान काही पद्दती आसात जशें की बायलांनी उत्तर बसती, मागीर इन विट्रो फर्टिलायझेशन जे आजकाल जालां. आतां गोवा मेडिकल कॉलेजी आपले एक वेगळे इन विट्रो फर्टिलायझेशनाचो सेंटर काडटात. सो ते फ्री चिकित्सा उपलब्ध करून दितले लोकांक. अशें करून अशे काही प्रकार आसात जे ओल्डर कपल्स फॉलो करपाक शकतात भुरगीं जावपा खातीर. तुमी काही ते एक्सप्लेन करपाक शकता जेणे करून व्हिडिओ पळयतकूच तांकां काही हेल्प जावपाक शकता. हय, इन विट्रो फर्टिलायझेशन म्हळ्यार बेसिकली जे बायलांचे अंडे आसतात ओवम जाका म्हणटा आमी ते घेवन आनी स्पर्म वेगळो घेवन ते कल्टिवेट करप आनी एका रित्या ते झायगोट फॉर्म करून मागीर बायलाच्या युट्रसान तो गर्भाशयान इम्प्लांट करप हाका इन विट्रो फर्टिलायझेशन म्हणटात. अशें करून काही प्रकार आसात जे एसिस्टेड रिप्रोडक्टिव्ह टेक्नॉलॉजीज म्हणटात ते आनीकूय काही प्रकार आसात. ICSI आसा, इंट्रासायटोप्लाझ्मिक स्पर्म इंजेक्शन अशें करून काही प्रकारांनी भुरगीं जावपाक शकता. तुमी जे प्रोसेस सांगले पळय ते मातशें डिस्क्रायब करपाक शकता जाल्यार. हय, ते आमी आतां हांवें फर्स्ट टायम खरें सांगपाक न्यूज आयकले. सो एक्चुअली कशें कितें जाता तेतून. हय, ते एक सायंटिफीक प्रोसिजर जावन आसात. ते स्पेसिफिकली जे लोक रिप्रोडक्टिव्ह टेक्नॉलॉजीन काम करतात किंवा जे तांच्यांनी स्पेशलायझेशन केल्ले असतात जशे की ऑब्स्टेट्रिशियन आसात किंवा गायनेकॉलॉजिस्ट आसात ते फुडें जावन स्पेशलिस्ट जातात एसिस्टेड रिप्रोडक्टिव्ह टेक्नॉलॉजी ह्या हातून ते प्रोसिजर्स करतात. दुसरें म्हणजे दुसरी गजाल अशी आसा की आयुर्वेदान आमी उत्तरबस्ती म्हणटात बायलांक ते गर्भाशय बरो तयार जावचो म्हणून दितात. तातूंत गर्भाशय बरो तयार जाल्ल्यान जे बाकीचे एसिस्टेड रिप्रोडक्टिव्ह टेक्नॉलॉजीज यूज करतात ताचो बरो एक फायदो जावपाक शकता. एक इंटग्रेटिव्ह मेडिसीन म्हणून अशें म्हाका दिसता.
हेच्या खातीर संस्कार इम्पॉर्टंट आसा का कशें कितें रिलेट जाता काय जायना जस्ट हय, संस्कार म्हळ्यार लोकांचें वागणें बरें आसचें. जेणे करून एक कॉम्पोनंट तुमकां सांगला एक्सरसायज लोकांनी नित्य आपल्या रुटिनान दवरची, जेणे करून तांचें फिजिकल आनी मेंटल हेल्थ सुद्दां बरें उरचें, आनी त्या कारणान तांकां इनफर्टिलिटी जावची न्ही अशें म्हाका दिसता. इनफर्टिलिटी बद्दल आमकां मातशें आणखी जाणून घेवपाक जाय, कारण एक सामान्य लोकांक सादे भाशेन जर पळोवपाक जाय तुमी काय सांगपाक शकता? हय, इनफर्टिलिटीक एक तर जेनेटीक कंपोनंट आसता केन्ना केन्नाय, गोवन हायपोगोनेटिझम आसपाक शकता. पण चडशे कारणां जी आसता इनफर्टिलिटीची ती एक्वायर्ड आसतात. म्हणजे काही आहार-विहार चुकीचे फॉल्टी आहार-विहार केल्ल्यान इनफर्टिलिटी जावप, किंवा जे गुह्य स्थान आसता तांचेर मार लागिल्ल्यान इनफर्टिलिटी जावप. तुमी आहार-विहार चड फावटी रिपीट केलो म्हळ्यार आहार-विहारूच चड इम्पॉर्टंट आसा हितूर? हय, हय. ट्रिटमेंटाच्या दृश्टीन न्ही, आहार-विहार आनी मेडिसिन्स ही खूब मोठी रोल प्ले करता अशें म्हाका दिसता. मेडिसीन म्हटल्यार एक्झॅक्ट कशें कितें? मेडिसीन म्हणजे तातूंत एक तर इंटरनल मेडिकेशन्स ते आमी दिता, आनी पंचकर्मा शरिराचें शोधन बरें जाल्ल्या कारणान बीज जी आसा म्हणजे ओवम आनी स्पर्म ते बऱ्या प्रकारे तयार जाता, आनी एक सुप्रजनन म्हणटा आमी, बरे भुरगे जावपाक ते मदत जाता. एजीचो डिफरन्स कितें पडटा? कारण थोडीं अशीं आसा की चेडवां खूब धाकटे, चेडे खूब व्हडले एजीन लग्ना खातीर, किंवा चेडवां व्हडले चेडे धाकटे मे बी बेसिकली व्हडलोसो फरक पडना. आयुर्वेदान म्हणटात की चलयेची एज अबावट 16 इयर्स ते मॅच्युअर जाता, आनी दादल्यांची एज 21 इयर्साचेर ते मॅच्युअर जातात. एज गॅप काय 18 नासता? वर्सां ते 21 इयर्स. एज गॅप मिनिमम 2-3 वर्सां बी आसचो अशें म्हाका पर्सनली दिसता. कारण तितली एक मॅच्युरिटी लेवल आसता चल्या मदीं आनी चलया मदीं. दुसरें म्हणजे चलयां ही बेगीन मॅच्युअर जाता अशें म्हाका दिसता चल्यां पेक्षा. पूण मिनिमम मॅरेज एज जी गव्हर्नमेंटान सेट केल्ली आसता 18 चलयां खातीर आनी 21 चलयां खातीर ती योग्य आसा अशें म्हाका दिसता. ना अशें कारण थोडे जे अशे मुद्दे जे आमी आयकल्या ते उदाहरण कितें आसा की चलो एक 10 वर्सांनी व्हडले जावं चली धाकटे, चली व्हडले चलो धाकटो, हेका लागून मे बी कितें जावपाक शकता? ना, इनफर्टिलिटीच्या दृश्टीन पळोवपाक गेल्यार तशें कांय इश्यू ना. फक्त चली आनी चलो बरे मॅच्युअर आसचे, तांचे ओवम आनी स्पर्म जे आसा ते मॅच्युअर आसचे. एक्टिव्ह आसपाक जाय बेसिकली. हय, एक्टिव्ह म्हणजे बरे तयार जाल्ले आसपाक जाय. ओके. आनी इफ हे समज फुडें केन्ना प्रॉब्लम जावचे न्ही जाल्यार सुरवातीक कशी काळजी घेवची? हय, एक म्हळ्यार आपल्या गुयास्थानाक मार लागपाक दिवचो न्ही केन्ना. चड ओव्हर सायकलींग किंवा बायलांनी ओव्हर सायकलींग, मेल्सांनी ओव्हर सायकलींग अशे प्रकार करचे न्ही. कारण ते गुयास्थानाक मार बसता अशें म्हाका दिसता. जशे काही स्पोर्ट्सूय आसात ते इंडल्ज करचे न्ही. क्रिकेट खेळटना लक्ष दवरचें की आपल्या गुयास्थानाचेर काही बॉल बसता की ना. ताज्या खुबदां अशे मार लागून खुबशे इनफर्टिलिटीचे केसीस मुखार आयिल्ले आसात. मागीर दुसरें गजाल म्हणजे आहार-विहाराचेर तांणी आपलें लक्ष दवरचें. बरो आहार-विहार करचो. आहार-विहार खंयचो करचो आनी कसो करचो? मेन म्हळ्यार जे वात आसा ताका लागून चडशे व्याधी जातात. इनफर्टिलिटीन जे चडशे प्रकार आसा ते वात दोश प्रकोपीत जाल्ल्यान जाता. ते वात शमन करपी जे घृत तैल रेग्युलर मसाज, अभ्यंग दिनचर्यान आपल्या दवरची अशें म्हाका दिसता. आनी घृत आनी दूध सेवन रेग्युलर लोकांनी करचें. आहार एक्चुअली म्हणटा तुमी नित्य जेवण सेवनीय रसायन म्हणटात आमी ताका, दूध आनी तूप. एक्चुअली तुमी आहार म्हटल्यार प्रमाणे जेवण कितें कितें रेग्युलर बेजीस घेवचें? वेज, नॉन वेजचो कितें फरक पडटा हेजेर काय कितें? ना, नॉन वेज आनी वेज दोन्ही घेतले जाता. फक्त चड अति स्पायसी, अति लवण आनी अति अशें ऑयली फूड घेवचें न्ही. सो एक शेवटी जर तुमकां हेच्या बद्दल एक थोडक्यान सांगूंक जाय दिसता किंवा एक ओवरऑल भुरग्यांक पासून ते जाणट्या मेरेन जर एक लोकांक सिंपल भाशेन सांगपाक जाय हेजो अर्थ इनफर्टिलिटी म्हटल्यार कितें ताचो कसो आसता? हय, इनफर्टिलिटी सामान्य लोकांक कळपा खातीर म्हणजे भुरगें न जावप. भुरगें न जावपाक काही गजाली जशे हांवें तुमकां सांगले तशे आसात ताजे हेतू. ते कशे प्रिव्हेंट करपाचे ते तुमच्या हातान आसता. म्हणजे खुबश्यो गजाली अश्यो आसा इनफर्टिलिटीचे ज्यो प्रिव्हेंट करपाक जाता. ते प्रिव्हेंट केल्ल्यान इनफर्टिलिटी जायना अश्योय गजाली आसात. आनी काही गोश्टी जेनेटीक फॅक्टर्स आसता ते आपल्या हातान नासता. सो लोकांनी तशें वावरचें आनी आपल्या कसली व्याधी जावपाक दिवची न्ही अशें म्हाका दिसता. थँक यू.